सर आयज जून 14 वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे मनयल्लो वयता, तुमकां कितें सांगता दिसता? पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक परबी दिता वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डेच्या निमित्तान. कारण ब्लड डोनेशन ही एक ईश्वरी म्हाका दिसता की सेवा आसा. एक ब्लड डोनेशनान तीन लायफ वाचोवपाक शकतात डिफरंट वे. म्हाका खबर आसा की हांव म्हज्या कॉलेज जिवनान भितर आतां पर्यंत हांवें 21 फावटी ब्लड डोनेशन केल्लें आसा आणि हांवें खुबशे ब्लड ऑर्गनायजय आमी करतात. प्रत्येक हाका म्हणजे वाडदिवसाच्या निमित्ताने आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प करतात. एकाच फावटी 100च्या वयर म्हणजे 2 वर्सां पयलीं सादारण ते 150 लोकांचे आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प एकाच दिसाक घडोवनय हाडिल्लो. सो ह्या वेळार हांव सगळ्या लोकांक इतकेंच सांगपाक सोदतां की ब्लड हे कोणाकय विकतें घेवपाक पडपाक जायना, त्या डोनेशनांतल्यान येवपाक जाय. आनी डोनर ब्लड दिलें म्हणून केन्नाच खंय वीक पडना, कारण ते सेल्फ जनरेट जायत रावता. म्हजो अनुभव आसा. त्या खातीर ह्या वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे निमित्तान हांव सगळ्या डोनर्साचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी लोकांनी मुखार येवचें, ब्लड डोनेशन करचें आनीक दुसऱ्याक जिवनदान दिवचें इतकें मागता. देव बरें.